मोगाच्या बाबयनो आयज आमी बागयोन गोन्साल ग्रासियास आयज ताची आमी परब समरुमता आनी हो बागयोन आमच्याच देशाचो पयलो बागयोन म्हूण वरतोता. बॉम्बे शार वसाय हांगा ताचो जल्म जाल्लो आनी ताची आवय एक इंडियन आनी बापूय एक पोर्चुगीज जावन आसलो. म्हणटच ताच्या जिवितांत सदांच हो भावार्थ वाडलो की आपूण एक दीस सदांच दुसऱ्याक बरी ती गोवाय दितलो, बरो तो भावार्थ हांव दुसऱ्यांक दिवंक वावुरतलो. आनी ल्हानूसतावन ताच्या मनान ताच्या काळजांत हो जीव आसलो की हांव जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार जातलो म्हूण. आनी जेन्ना ताका दिसलें की हांव बरो वावर फुडें वतलो म्हूण तेन्ना ताणें जेजूइत ह्या संस्थेन भरती केली आनी चिंतलें की आपूण दुसऱ्याय गांवांत पावतलो, वेतलो आनी हो भावार्थ परगडटलो. तो जपानच्या गांवांत गेलो आनी थंयसर एक कॅटिकिस्ट कसो तो वावुरलो. पूण जायतो तेंप तो ह्या जेजूइत संस्थेंत उरूंक ना. ताणें शिकी फ्रांसिस्कन ऑर्डर हातूंत तो भरती जालो आनी त्या उपरांत तो यादनीक जालो आनी केद भाशेन जायतो वावर ताणें दुसऱ्या गांवांनी दिलो. आयज ताची आमी परब समरुमता, केद भाशेन ताचो भावार्थ आमी वाखाणटाव. न्हयच फकत ताचें जिवीत पूण ताच्या सांगात्या वरवीं ताणें भावार्थ दुसऱ्यांक परगटलो. आनी त्या पासत आमी आयज बागयोन गोन्साल ग्रासियास आनी ताची सांगाती म्हूण ही परब समरुमता. मोगाच्या बाबयनो आयच्या शिवोतमान आमी आयकलां जेन्ना जेजू म्हणटा तूं जेन्ना म्हजो वावर फुडें वतलो जायते कोस त्रास तुका आडकोळ्यो तुका तुज्या जिवितांत भितर सरतल्यो. आनी ते आमी बागयोन गोन्साल ग्रासियास हाचेय जिवितांत पळयता की ताच्याय जिवितांत जायत्यो आडकोळ्यो आयल्यो. जेन्ना तो एका यादनिका बाराबर फादर सेबस्तियन हाच्या सांगाती वरवीं तो वावर करतालो, ताकाय जायतो त्रास पडटालो आनी ताकाय हो पाद्री जायतो त्रास दितालो. म्हणटच केद भाशेन पळयता हांव की जोण एकल्याच्या मनशाच्या जिवितांत जायते कोस त्रास आडकोळी येतात. जेन्ना फिरगोजेचो वावर आमी कोत्ता जावं दुसऱ्याक बॅट करूंक वेता, दुसरो कांय कोणूय ना कोण कितें ना कितें म्हणटाच. म्हणटच आमी आमचो हो बरो वावर फाटीं दवरूंक फावना. जेन्ना हांव एक PPC मेंबर कसो वावुरता, जेन्ना हांव एक फाब्रिका मेंबर कसो वावुरता, जायते लोक घोडये आमकां तोंडार मारता आसतलो, आमच्या फाटल्यान उलयता आसतलो. तो सदांच त्याच फिरगोचेन पडलेलो आसा, ताका घराचें कांयच पडलोलें ना वा ताका दुसऱ्यांचें कांयच पडलोलें ना. हे भाशेन आमचे घोडये कांय पावटी लोक उलयता जायत. पूण आमी भिवंक फावना, कित्याक जेजू म्हणटा जें तुका कोण उलोवंक दिवंक जाय तें सगलें तुका पवित्र आत्मा दितलो. आनी तुवें भिवंक फावना, कित्याक तूं म्हजो वावर कोत्ता, तूं म्हजो पाटलावदार जावन आसा. मोगाच्या बाबयनो ह्या मिसा भेटेन वांटो घेता आसतना केद भाशेन आमकां जोण एकल्याक तीच कृपा बोळ मागुया की आमी सदांच हो जेजूचो वावर बऱ्या मनान बऱ्या भावार्थान आमी ज्या बागयोन गोन्साल ग्रासियास हाणें केलो तसो आमी आमच्या जिवितांत करूंक आमी वावरुया. तर ह्या मिसा भेटेन जोण एकल्याक आमकां तीच कृपान बोळ मागुया.